मदेरा. ओके ओके ओके. आम्ही सर बोलतो सर असं पुढं कर सर. पुढे रे सर सर लोक मीडिया ओके सर. सगळे छत्री. काय ना छत्री. बोलता वत आमकां आमी वतान काम केल्ले मनीस आमी ह्यो कोण आमकां फाटी काडपाक सोदता ते फाटी सरपाचे ना पूण एक खंय खूच बघताय आणि मला घातांतल्यान खुशी दिसता की आज सगळे इतले गोंयकार फक्त केबल आहे. आमच्या मतदारसंघाचे आता आमच्या गावातलेच न्हू मात गोंयच्या काना कोपरांतल्यान एक जो उलो आमी काल मारलेलो त्या उल्याक ह्या वता काळाचेर ह्या आयतारा दिसा तुमी हांगा येयले एक ताळयो तुमकां जावच्यो. देवी सातेरी मातीच्या रुपान जे बायलांनी बायेकारांनी जे दादले जे भुरगे एक आवाज दिलो गांवांतलो आवाज तो म्हणजे 39A विरुद्ध लढपाक श्रीदेवी महालक्ष्मी ही मेकलेट माय आमची जेजू अल्ला सगळ्या देवांचो आशीर्वाद राखणदारांचो आशीर्वाद घेऊन आम्ही एकूच चिंतून येयले की एक आमचे गांव जे आसा एक गांव आम्ही राखपाक लागून भायर सरोया. झूज सुरवात जाली आम्ही खुबशे लेटरां कंप्लेनी दीत आसले विधानसभेन आमच्या वांगडा आमचे आमदार हांगा आसा हे आमदार उलयताले हांवूय उलयतालो आमचो आरजेडीचो पार्टी प्रेसिडेंट मनोज परब जेणेन तुमकां सांगलें की जी आमची सुरवात कशी जाली कशे आमचे रेव्होल्युशनरीज क्रांतिकारी जेंकां सीख कशी गावल्ली आसा एक गांवा खातीर झुजपाची एक गांव जो आसा तो गांव राखपाची ते गांवाक लागून आमचो जीव गेल्यार चलता पण ते गांव सोडचो न्हू ही जी आमकां शिकवण गावल्ली आसा. आनी हांगा सगळे म्हाका दिसता गांवचे लोक गोंयकार एकूच उमेदीन हांगा येयल्ले आसा ते म्हटल्यार आमचो गोंय जे आसा हें गोंय उरपाक जाय. हे गोंय फुडल्या पिळगेक एक बरें सुकुल्लेशें गोंय हे दिसपाक जाय म्हणून आमी पळयता की वोतार सारखे जाम जाला उब मारता खूब जाणांनी तोंबडे दीत आसले पूण हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणना कित्याक हे गोंय आमचें आसा ही आवय आमची आसा हे आवयक झुजपाक लागून तुमी हांगा येयल्ले आसा. हे फक्त विरेश बोरकर जावं हे पायेचे लोक जावं थोडे कोण आमचे सानंदरेचे लोक आसा हेंका लागून तुमी येवना. तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की हे गोंयचो लढो आसा हे गोंय साल्वार करपाचो लढो आसा आनी ह्या लढ्यान तुमी सहकारी जाल्ले आसा. हे सगळे आमदार म्हणून येवना हे आयज गोंयकार म्हणून येयल्ले आसा. येयल्ले आसा काय ना गोंयकार म्हणून येयल्ले आसा. आमी एक ल्हानशी तुमकां काणी सांगता. ह्या मातयेचो मोग जेन्ना आमी त्या टीसीपी डिपार्टमेंटान गेले आनी टीसीपी डिपार्टमेंटान जेन्ना आमकां भायर काडले एक याद येयली एक आठवण येयली की आमी ह्या आझादीचो प्रतीक आझाद मैदान क्रांतीवीरांचो मैदान ह्या मैदानाचेर येवचे. येदो जाल्लो येदो जाल्लो तेन्ना हांगा येतालो हाज्या वांगडा म्हाजो आजो फ्रिडम फायटर ह्या हो जो स्तंभ आसा हो स्तंभ कसलो हे विचारतालो. हो स्तंभ कसलो आमकां तेन्ना कांय खबर ना. त्या टायमार फुलां घालून सगळे पत्रकार सगळे नेता सगळे मिनिस्टर आमकांय खबर आसताली कोण मिनिस्टर ते हांगा
ही माती जी आसली ही माती धुल्ल आसलो धुल्ल आयज तरी ग्रास आसा धुल्ल हांगा येवन विचारले की एक कितें हो स्तंभ कसलो त्या टायमार म्हाज्या आज्यान म्हाका सांगले ना ना राव सत्री नाका वतान आमी जगल्या हे वत आमकां जाय आमी भायर गेल्ले वत बसून मेळना आमकां हांगा वत तरी आसा आमकां म्हणून आमी बरे आसा घट आसा हे हो स्तंभ कसलो तेन्ना तेणें सांगले हो स्तंभ आमच्या आजादीचो प्रतीक म्हणून कसलो प्रतीक हो स्तंभ आमच्या आजादीचो प्रतीक म्हटल्यार आमकां फ्रीडम मेळिल्लो आसा तेजो प्रतीक म्हणून हो स्तंभ आनी ह्या स्तंभाचे ताम्रपट्ट जावं ह्यो स्तंभाचो जे ट्रॉफी आसा ते आमच्या घरान अजून आसा जे आजाक मेळिल्ल्यो सेंट्रल गव्हर्नमेंट जावं स्टेट गव्हर्नमेंटाचो हो स्तंभाचे प्रतीक आसा ते आजाक मेळिल्ले कित्याक ते फ्रीडम स्ट्रगलान मुवमेंटान आसले म्हणून अशे कितलेशे सुटके झुजारी हांगा येताले तेंच्या फॅमिलीकूच हाडपाक तो सदांच सांगतालो आमच्या फॅमिलीक हाडपाक मेळटा आनी कोणाक मेळना आयज तो हांगा ना पण म्हाका याद येता ती शिकवण जे शिकवणीन सांगले की ह्या स्तंभान कितलेशे सुटके झुजारी मेले मरून गेले फक्त आमच्या गोंयच्या माय भुंयक लागून ह्या माय भुंय त्यांचो जीव गेलो आपूण तर जगलो आपणाच्या दोळ्यांनी पहिले कितले जाण मरून गेले कितले जाणांक मारले कितले जाणांचे पट्टे मारले आमकां वचून भितर वचून पट्ट्यांनी बळयताले आज्जे घोस म्हाज्या बळयताले आनी सदांच सांगतालो ह्या जमनीक लागून इतले लोक झगडल्या हो इतिहास आसा ही जमीन जी आसा ही जमीन आमची ही आमची आवय हांगा तुम्ही सगळे बसल्या पळय हे सगळे बसले त्यांची आवय आणि ह्या आवयक लागून समज आयज आमी काय करपाक शकना त्याला आमी कसले पूत कसल्यो धुवो ल्हानपणाच्यान शेतांनी गेले मेरो घालपाक शेत रोवपाक शेत कोसोवपाक नुस्तें धरपाक इल्लेशे काश्टी मारताले काश्टी कित्याक मारली काय जाल्यार काश्टेर म्हणटाले नुस्तें धरून काश्टे सायडीक कुठली आसताली तितून घालताले फाटलो आसतालो धाकटोसो तितून घालताले आमकां व्हरताले खावपाक लागून ही न्हंय कितें ती ते न्हंयचें कितें उत्पन्न आमकां मेळटा आमी जगता नुस्तें खाता ते शेताचे भात जी कणसां आसा ती शेताची बरो वास येतालो ती कणसां आमी खाताले ते जे तांदूळ आसा उकडे तांदूळ ते आमी खाताले जेयताले पेज जेयताले खारो बांगडो खाताले नुस्तेकार भाव आसताले हांगा हे नुस्तें जगताले आमी दोंगरार वयताले आमची काजी आसा आमी दोंगरार वयताले हे तुमकां मुद्दाम सांगता हांव आमच्या दोंगरार आमी काजी पुनयताले काजी हाडटाले कोणस आसताले काण्णां चुन्नां सगळे रानवटी जी झाडां आसा ती त्या दोंगरार आमच्या आसा ह्या दोंगरांची जी पिकावळ आसा आंबे आसा पणस आसा बाकीची सगळी पिकावळ आसा ती खावपाक उमेद येताली घोस्त येतालो आयज आमी पळयता आमी जेन्ना दोंगरार वयता आसतना भट्टेच्या सायडीक सोरो काडटा आसतना सायडीक ते काजू म्हणून न्हिदताले ते आज येता ते दीस ते काजू मुहान न्हिदोन आमी सोरो काडटाले सायडीक रावन भायर ऊब घालताले उजो दग मारतालो दग त्या दगान रावन अशें वत हांव तेका लागून म्हणटा हे वत घेवपाक जाय आमी आयज ह्या झाडांच्या पोंदाक तरी वत मेळटा मात ते जे वत आमकां मेळटाले बरी उमेद येताली वारो येतालो दोंगराचेर आनी आयज त्याच दोंगराच्या सायडीक ह्या आमच्या दोंगराच्या सायडीक मंडूर गांवांत हेंच्यांनी लँड यूज चेंज केलो 39A अंडर लँड यूज चेंज केलो हांव म्हणटा गोंयान कितें ना आमच्या ह्या माणकुलेच्या गोंयान
जी जाणट्यांची शिकवण या सगळ्या लोकांक आसा त्या शिकवणीक लागून म्हाका दिसता सगळ्यांक हांगा जमल्या. शिकवण आमकां ल्हानातून व्हडले गेले, शिकयले, बरें शिकयले, पुस्तकां दिली, सगळी शिकयली. बट ती जाणटी आई पदू सांगताली आमी शिकोंक ना, पण आमकां त्या रानांतलो त्या रानाची व्हॅल्यू कितें ती आपणाक खबर आसा, त्या शेताची व्हॅल्यू कितें ती आपणाक खबर आसा, ते न्हंयची व्हॅल्यू कितें आसा ती खबर आसा. ही व्हॅल्यू कितें आयज हांव सगळ्यांक विचारपाक सोदता, आमकां ही व्हॅल्यू खबर आसा काय ना? आमी गोंयकार, एक स्वाभिमानी गोंयकार, एक वरात गोंयकार, या गोंयकाराक ही व्हॅल्यू खबर आसा काय ना? हांव कोणाचेर रागार ना. आमी हांगा बसल्या तेन्ना थोड्यांक मातसो राग येयलो काल जे जाले ते पळोवन, जे पळोवन दिसपाक लागले की आमी हुकुमशाहीच्या मार्गार चल्लेले आसा. जो सालाजार रूल जो आमकां आयकोंक येतालो तो आयज गुजोंक लागलेलो आसा. आनी ह्या पार्श्वभुमीचेर ह्या आझाद मैदानाचेर आमकां एक आपुलकी जी एकामेकाक आसा ती आपुलकेक लागून तुमी हांगा येयल्या. जेन्ना आमकां भायर काडले, आमच्या बायलांक भायर काडली, जाणटे बायलां आसली, बरी नासले, जल्मी आसलो, एकूच डिमांड जो आमी सांगताले की 39A अंडर जितली कन्वर्जन लँड यूज चेंज आसा ती भायर मारा. कष्टकरी समाजाचो जो पावणो आसा तो कष्टकरी लोकांक खबर आसा. आनी आमी एक कश्टांतल्यान येयल्ले मनीस, हांगा जितले जाण आसा ते त्याच कष्ट आवय बापायन कष्ट काडलेलो आसा. आनी समज आमी गोंयकार बिंग अ गोवन हो जागो आमचा आमी साल्वार करूंक शकना जाल्यार कितें आमचो फायदो? समज बिंग अ आमदार ऑफ सानंद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सी, ज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन म्हाका निवडून दिलो, ह्या विधानसभेन धाडलो तुमचे प्रश्न मांडपाक, आनी म्हाजे आवाज तुमचो आवाज हो तुमचो आवाज हांव समज वयर काडपाक शकना, आनी आमच्या सानंद्रे मतदारसंघाच्या लोकांक समज न्याय दिवंक शकना, जाल्यार म्हाका एक तर राजीनामा दिवचो पडटलो, जाल्यार एक तर मरे पर्यंत हे झूज जे आसा ते दिवचे पडटले. तुमकां कितें जाय? हांवें म्हाजो आमदारकीचो राजीनामा दिल्लो जाय काय हे झूज जे आसा हो जो सरकार बीजेपीचो आसा हे नालायक जाल्ले आसा. मुखेलमंत्री आसूं जावं पीसीपी मिनिस्टर विश्वजित राणे आसूं, तांकां दिसता की ही हुकुमशाही हो सालाजार रूल एक सांगपाक सोदता. ते 70चे लोक येयल्ले आसा. हांव सांगपाक सोदता, तुका जरी खबर आसना, काल म्हाज्या आवयन तरी सांगले की आमचेय मातशे तरी रूट त्या 70न आसा. त्या टायमार जेन्ना अशें हुकुमशाही करताले थोडे भितरल्या भितर सेटिंगां करताले त्या टायमार पासून मात सुटकेस जुजारी फाटी सरोंक ना. वीरगतीक पावले पण फाटी सरोंक ना. आनी आमी वीरगतीक पावल्यार आमकां फरक पडपाचो ना. आमी ह्या पत्तेक लागून झूज दितले. आयज खूब जाण येवन बाबडी रडपाक लागली, विरेश तूं कित्याक करता अशें, विरेश तूं अशें कित्याक घेवन बसला, हे कित्याक लागून जाय. अरे म्हाका एकूच विचारपाचें आसा तुमकां, आनी कितें उपाय आसा? आयज जेन्ना इतली आमी मेमोरेंडम दिली, इतले आमी आमचे डिमांड मांडले, ह्या सरकाराक पडलेले ना. आमी म्हणटा ते पुलिसांचे, ते पुलीस तरी ड्युटेर आसा. हांव स्वता म्हाका उकलून हाडला, पण म्हाका तेंचे बद्दल राग वना. जावं तो कोण मामलेदार आसूं, जे मामलेदार येता तेंच्या बद्दल म्हाका कोणाच्या बद्दल राग ना. पण इतलेंच दिसता की जो सरकार आसा आनी सरकारान जितले आमदार जे रुलींग पक्षान आयज आसा हेय पळयता आसतले हे कितें चल्लां ते गोंयान, हे जावपाक दिवनाका. हांव हांगा
ह्या आझाद मैदानाचेर आसतलो हो उपोशण करपाचो कारण म्हटल्यार गोंयकारांक युनायटेड हाडपाक जाय आणि हे गोंय जे आसा या 39A विरुद्धांचो लढो आसा हो लढो जेतीवन जावपाक जाय जाय काय नाका हांव तुमकां सगळ्यांक हात जोडून मागता वीक जावया नाका एकदां आमकांय दिसता हांव वीक जाता पण तुम्ही म्हाका घट करपाक जाय थोडे काल राती मातसो प्रेशर वयर सकयल जाता म्हणून वीक जालो बाबा नाका पुरो ते म्हणून लागले हांव एक सांगता आमी आयज वीक जाले नाल्यार हे जे म्हणटा पळय 45,000 लोकांक घेवन येतले म्हणटा पळय ते घट जातले तांकां हाडू रे आमकां फरक पडना हांव तांकां आव्हान करता हाड तुजे कडेन कितली कापास्तां आसा पळय तुजे कडेन कितली कापास्तां आसा पळय ती तुजी कापास्ताक लाय आणि आमी बिंग गोंयकार हांव सामान्य गोंयकार एक बारीक गोंयकार हांव बारीक मूय म्हणूंक शकता तूं मूय आनी तूं हत्ती आसतलो व्हडलो हे जाला राजा जाला डायनोसर जाला ते आयज डायनोसर ना तूं डायनोसर जाला जाता तितलो प्रयत्न कर पण एकूच सांगता आमचें गोंय आमी हे विकपाक दिवपाचें ना हे गोंय ह्या व्हडले अब्जोपती जे जागे घेवन कन्वर्ट करता व्हडली कन्स्ट्रक्शनां बांदता आणि आमच्या बारीक लोकांक काबार करता त्यांच्या हातीन दिवपाचें ना हांव परत एकदा एक रिक्वेस्ट म्हणून परत रिक्वेस्ट करता रिक्वेस्ट आयच्या दिसा भितर तुमचे कडेन जाता सरकारा कडेन जायना सगळें जाता मुखेलमंत्र्यान अजून पर्यंत स्टेटमेंट दिवना म्हाका कळना मुखेलमंत्री कितें करता हाजे तर सोडून दी हांव तरी विरोधी पक्ष म्हणटलो होच म्हणटलो ताका जखमार म्हणटलो पण बाबडी ही बायलां जाणटेली आसा ह्या बायलांक लागून तुवें कितें तरी उलोवंक जाल्लें तुमी 1 आनी 2 करता आनी आमच्या गोंयकारांक काय पळयना आनी हांव मागता जे कोण आयज बीजेपीक सपोर्ट करता त्यांचे कडेन मागता त्यांच्या लिडरांकडे मागता त्यांच्या आमदारांकडे मागता चिता मातशें तुमच्या काळजान हे काळजान हात घालून पळया तुमच्या जाणट्यांक याद करा ज्या जाणट्यांनी हे दोंगर पळयल्ले ज्या जाणट्यांनी शेतां पळयल्ली ज्या जाणट्यांनी ह्यो न्हंयो पळयल्ल्यो ह्या जाणट्यांक याद करा की ह्या जाणट्यांनी तुमकां कितें शिकयलां आनी हे तुमकां शिकयल्लें आसा आणि तुम्ही खंयचोय धर्म मानता तुम्ही खंयची जात मानता ते जातीन तुमकां कितें शिकयलां आनी सत्यवादी आसा जाल्यार भायर सरा ह्या लढ्या विरुद्ध आमच्या वांगडा एकजुटीन भायर सरा हो लढो फक्त ऑपोजिशनाचो न्हू हो लढो प्रत्येक गोंयकाराचो आसा हो प्रत्येक गोंयकाराचो आवाज आसा किंवा गोंयकाराच्या आवाजान सगळे भायर सरपाक जाय आमी गोंयकार एक भावनीक नाते आमी सगळे एकमेका कडेन जोडटा खंयच्याय धर्माचे आसूं खंयच्याय जातीचे आसूं खंयच्याय पक्षाचे आसूं हे भावनीक नाते दवरा आनी हे समज भावनीक नाते सोंपले जाल्यार गोंयकार सोंपतलो गोंय सोंपतले आनी गोंय हे मागीर फुडले पिळगेक आमकां काय मेळपाना सो हांव परत तुका खरेंच तुमचें जें मन आसा आनी आमचें मन आनी काळीज एकजूट धरुया घट रावया हे झूज दिवया आणि जो आमचो डिमांड आसा 39A विरुद्ध हो डिमांड जेन्ना पर्यंत फुलफील जायना तेन्ना पर्यंत हांवें जें सांगलेलें आसा की हंगर स्ट्रायकाचेर बसतलो जेन्ना पर्यंत आमचो डिमांड फुलफील जायना जीव वाचूं नासूं हांवें काल बसून जे म्हाका डॉक्टर मेळपाक येयल्ले तांकां पासून सांगलां आनी तांकां धाडलां एकूच सांगून धाडलां म्हाका कितें जालें मोसंडीन नेवरा गांवांत आमची मोसंड आसा ते मोसंडीन लासल्यार पुरो म्हाका नाका तुमचे कित्याक सरकार जेन्ना जाय तेन्ना हांगा येना तर मेले म्हणटकूच येवन कांय फायदो ना सो हांव परत एकदां तुमकां सांगता आमी जो आवाज उठयला आमी जो गांवकारांनी ह्या पांये गांवच्या लोकांनी सुरवात केल्ली आसा हे गोंयभरांत पसरतले आनी जो आमी सुरवात केल्लो आसा हो सुरवात फाटी मारूंक दिवया नाका आनी आमी गोंयकार म्हणून युनायटेड रावया एकजूट रावया जय गोंय जय भारत देश
थँक्यू